Sadhguru Pramesh Anand Acharya Swami was given a grand welcome on arrival in Goa. Sadhguru Pramesh Anand was awarded the Padma Shri in the field of spiritualism on January 26, 2022. सगळ्या गोंयकारांचे अभिनंदन करता. हो गोंयचो पुरस्कार आसा आनी हो गोंयकारांचो पुरस्कार आसा, हो राष्ट्राक समर्पीत आसा. आनी म्हाका अशें दिसता की ह्या घटनेक किंवा ह्या इन्सिडन्साक हांव असो पळयता की गोंयची आमची जी आध्यात्मीक शक्ती जी इतकी वर्सां धांपून उरलेली ती आयज नरेंद्र मोदी असो, अमित शाह असो किंवा राष्ट्रपती कोविंद जी असो, त्यांनी अध्यात्म हे क्षेत्र जे आसा ते गोंयचे वयर काडले. त्याचो म्हाका जास्त आनंद आसा. आणि महत्वाची गोष्ट म्हणजे हे अध्यात्म हे क्षेत्र कसल्या पार्टी किंवा कसले धर्म आणि ह्या सगळ्या पुरते म्हणजे तांकां सगळ्यांक अध्यात्माची आवश्यकता आसा. त्यामुळे सगळ्यांनी अध्यात्माचो स्वीकार करचे अशें म्हजें प्रामाणीक मत आसा. म्हणजे समाजा खातीर काम करपी सगळे तांकां सगळ्यांक आशिर्वाद आणि तेंच्यांनी खूब समाजा खातीर काम करचे. संकल्प आसूं, दाजी आसूं, ह्या परिसरान कशे आमचे गोंयकार व्हडले जातले, कशें तांकां रोजगार मेळटलो, कशें डेव्हलपमेंट ह्या परिसराचें जातलें ते तेंचें काम आसूंक जाय. भले ते नवीन आसतले पण विचार तेंचे त्याच पद्दतीचे आयच्या लोकांक जाय तशें आसचे. अध्यात्माच्या क्षेत्रान आशिल्ले सगळ्यांक हॅपी आसा. तो खूब उमेदीर तांणी कितें घडयलां नाल्यार गोंयांत कितले चेंजीस हाडल्या अध्यात्माच्या हाजेर हे आमी सगळे जाणा. आमी ह्या सगळे स्वामी महाराजांचे खुबशे जे हांव खूब पयलीं हें आतां तांचे परिचय आनी आसा आनी तांचे कार्यय पळयत आयला. आनी असो एक मनीस जो सगळ्यांक तांकांय घेवन वता अशें परमपूज्य गणपतीनंद स्वामी महाराजाक आज देशभरान तांची आज कामाची वळख घेवन तांकां आज पद्मश्री दिले म्हणून आमी आज सगळे गोंयकार खूब हॅपी आसा. Story by Kiran Borkar for Herald TV.